इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एक अस्तरी आपले फामिली वांगडा एका रेस्टॉरंटांत जेवणाक गेली आनी थंय बसून ती जेवताना अकस्मात एक जरलो उबोन आयलो आनी तिच्या खांदार बसलो आनी ती एकदम ती बसली उठली आनी बोबो घालूंक लागली आनी जरलो सोदूंक लागली आनी ते वटेन हे वटेन पळोवंक लागली आनी रागार जाली. तिची बोबाट आयकून वेटर आयलो आनी ताणें विचारलें, मॅडम कितें जालें? ताणें म्हणटा, हे पळय कसलें तुमचें रेस्टॉरंट, हांगा पळय जरलो आयलो, हय पळय हांगा खंय बसलो, आतां खंय गेलो म्हाकाच खबर ना. आनी तेन्ना तो जरलो उबून वेटराच्या खांदार बसलो. वेटरान थंडसाणेन असो त्या जरल्याक धरलो आनी भितर व्हेलो आनी ताका मारून उडयलो. आतां ही अस्तुरी इतली उचांबळ कित्याक जाली? जरल्याक लागून वा कित्याक लागून? आतां जरल्याक लागून जाल्लें जाल्यार तोच जरलो वेटराच्या खांदार बसलो ना, पूण वेटर उचांबळ जालो ना. तो शांत रावलो आनी ताणें त्या जरल्याक धरलो आनी भितर व्हरून मारून उडयलो. आमच्या जिवितांत आमी ते अस्तुरे भाशेन वागता. आमकां एक परिस्थिती, एक अचानक परिस्थिती आमचे फुडें येता, ताका तोंड दिवचें पडटा. तेन्ना आमी तें कशें तोंड दिवप तें आमकां खबर ना. फकत आमी उचांबळ जाता, रागार जाता. देखीक पळयात, आमची आवय बापूय वा आमची वडिलां वा शाळे कॉलेजींत जाल्यार आमकां शिकोवपी आसात तीं केन्नाय आमचेर तापतात. आतां ती तापली ना, म्हूण ती तापली म्हूण आमी हांगा तापोवया. ती कित्याक तापली? आतां कितें करुया? ती आमी वाट सोदूंक नाका. ना, ती तापली म्हणून आमी तापप, मागीर घे वाद विवाद. गाडी चलयतना रस्त्यार ट्रॅफिक जॅम आसता. ट्रॅफिक जॅम जालें म्हणून थोडी मागीर हॉर्न वाजयता, फां फीं फें करून आनी मागीर कोणाक गाळी दिता. तांतल्यान कितें ट्रॅफिक जॅम जाता? ना न्ही. पळया न्हू, ट्रॅफिक जॅम आसा, सगळ्यांक वचूंकूच आसा, पूण ट्रॅफिक जॅम जाल्लें आसा. कितें तरी जालां आसतलें फुडें, कोणाची गाडी पाड जालां आसतली, नातर जाल्यार कोणाचें एक्सिडेंट जालां आसतलें. तें कित्याक लागून तरी ट्रॅफिक जॅम जाल्लें आसा न्ही. बेश्टें ट्रॅफिक जॅम जाता म्हणजे ते ट्रॅफिक जॅम जाल्ल्या वेळार उचांबळाय दाखोवन कितें म्हजी गाडी फुडें वतली, हांव बेगीन पावतलों? ना न्ही. राव थंडसाणेन, बस थंडसाणेन. सगळें वेताना मागीर तुकाय वचूंक मेळटलें न्ही. पळय, उचांबळायक लागून आमच्या जिवितांत तिडक येता आनी मागीर राग येता आनी मागीर आमी कितें उलयता आनी कितें करता तें आमकांच खबर ना आनी आमकां आमचेरच ताबो ना, कंट्रोल ना. आनी मागीर ती एक संवय जाता आमच्या जिवितांत रागार जावप. उठल्या सुटल्याक आमी रागार जाता. कित्याक रागार जाली आमकांच खबर ना. मागीर सॉरी म्हणटा. सॉरी म्हणून कितें उपकारता? ताचे पेक्षा आमी बदलून घेतलें बरें न्ही. उचांबळायचे सुवातेर शांतपण, वगेंपण जिवितांत हाडपाक जाय. ती एक कला, तें एक साधन, तें आमी आपणावपाक जाय. तेन्ना कसलीय परिस्थिती आमचेर येवं, कसलोय आकांत जरी येवं, त्या आकांताक, ते परिस्थितीक तोंड दिवपाचो धीर, ताकद आनी बळ आमचे थंय आसता. तर आमी उचांबळ्याची मनशां न्हय, वगेपणाची, शांतीची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.